आयज मांद्रेम ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वतीन आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी हांगा आयोजीत केल्ली आसा आनी आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सीक जो विशय जावन आसा तो हालींच ह्या 2-3 दिवसांची एक न्यूज सगळ्याक व्हायरल जाल्या ती जावन आसा मांद्रेम ग्रामपंचायतीन आशवे आनी जुनसवाडा महाशीर आनी जुनसवाडा वयलो दुसरो जो प्रोजेक्ट येता आयज तेचे वयर तांकां लायसनां दिवपाक इशू करपाचें जें कितें तेंच्यांनी मिटिंगेन थारायलां आयज तेचे वयर ह्यो आयची ही आमी प्रेस आमी हांगासर आपयल्ली आसा. सांगपाचें म्हटल्यार काल मांद्रे गांवचे काही ग्रामस्थ पंचायतीच्या आवारान जमलेले एक जागृत नागरीक आनी त्या जाग्याचेर आमी काँग्रेस कार्यकर्ते काही आमी गेल्ले थिंगासर की कितें वस्तुस्थिती आहा ती पळोवपाक. त्या टायमाचेर जें डिस्कशन जातालें न्यूज जी आसा पळय ती न्यूज जी व्हायरल जाल्या ती 90 व्हिलाची, पण तेची शहानिशा करपा खातीर जावं कितें एग्जॅक्ट आसा हो विशय आमी जाणपाक लागून आमी आयज त्या जाग्याचेर काल जमलेले. काल सांजचे 6:30-7 वरांचेर थिंगा आमी गेल्ले. थंय ग्रामस्थांचो एक डिस्कशन जालें की आयज जे व्हिला आसा आशव्यां आनी आमच्या जुनसवाडा आमी जायते फावटी ग्रामसभेन हेचे वयर आमी ह्या व्हिला वयर जावं मेगा प्रोजेक्टा वयर आमचें उलोवप जालां, ताका जायते फावटी आमी ऑब्जेक्शन आमचें हें रेज केलां. पण तरी सुद्दां आयज इतलें आसून सुद्दां पंचायत मंडळान तांकां लायसन कशें दिलें आनी हेचेर आमी जाप विचारपाक लागून सेक्रेटरीक आमी फाल्यां मेळचे म्हणून तेंच्यांनी आयज 12:30 वरांचेर मेळपाचें केल्लें आनी आयज 12:30 ते पंचायत सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक मांद्रे गांवचे ग्रामस्थ तांकां मेळपाक गेल्ले. तेंच्यांनी तेचेर तेंची क्लॅरिफिकेशन मागलें आनी तेच्या वयर तेंच्यांनी क्लॅरिफिकेशन कितें तर 18 व्हिला आयज आशव्या महाशिरा जाग्यार पयले 38 व्हिला थंय ऑलरेडी आसात आनी आतां 18 व्हिला. तेच भाशेन आमच्या जुनसवाड्याचेर 70 फ्लॅट्स अशे तरेन ह्यो प्रोजेक्ट आमचे आसात तांकां आमी परमिशन दिलां अशें थंयसर तेंच्यांनी तेचेर आन्सर केलां सरपंचान आनी पंचायतीन. तर त्या जाग्याचेर जे आमचे मांद्रे गांवचे जे नागरीक आयज ग्रामस्थ गेल्ले तेंच्यांनी तांकां निवेदन दिलां की हें लायसन तहकूब दवरूचें, सद्या दिवचें न्हू, हें जाता तितलें सामकें स्टॉप आनी ताका कांयच सद्या इशू करपाचें न्हू अशें तरेन तेंच्यांनी एक मेमोरंडम करून तांकां दिल्लो आसा. आयज आमचो विशय जो आसा तो इतलोच जावन आसा की आयज जे हे तुमी परमिशनाची दितात गांवांत जे तुमकां निवडून दिल्यात ते गांवच्या विकासाक लागून लोकांचे प्रश्न सोडोवपाक लागून आयज लोकां खातीर ही पंचायत निवडून दिल्ली आसा आनी लोकांचे जे कितें प्रश्न आसात ते सुटावो करपा खातीर ह्या पंचायतीक लोकांनी निवडून दिल्या. लोकांच्या जे कितें आसा ते लोकांच्या हिताच्या आड जर विरोधान जर डिसिजनां जावपाक लागली जाल्यार आयज ती पंचायत कोणाच्या तरी दबाव सकयल काम करता अशें एक दिसून येता. आयज पंचायतीन लोकां खातीर काम करपाक जाय. आयज जे तुमी व्हिला हाडटात आयज हे व्हिला फुडें तेचें कितें जातलें, आयज तेचो लोकांक कितलो त्रास आसा, आयज ग्रामस्थांक कितें त्रास आसा, त्या व्हिलांचेर आयज त्या फ्लॅटांचेर आयज जे कितें लायट आसूं तेच्या उपरांत उदीक आसूं तेच्या उपरांत कचरो आसूं अशे हे जे गोश्टी आसात ह्या गोश्टींक आयज सद्याच लोकांक ज्या परिस्थितीन सामोरे जावपाक आयज वयचें लागता ह्या लायटीच्या कामाक आसूं, आयज लायटीच्या विशयाचेर आसूं जावं उदकाच्या विशयाचेर कचऱ्याच्या विशयाचेर, आयज हे विशय जेन्ना हे सगळे उबे जातले त्या टायमार कितले फेस करचे लागतले लोकांक. आनी तुमी जी ही पळय परमिशनां दितात आयज गांवांतले लोक जे आसात ते एकामेकाक वळखतात, आयज एकामेकाक ते जाणात, एकामेकाचो स्वभाव जाणात. आयज जी आमची संस्कृती आसा आयज ही संस्कृती जी आसा ती आयज बरी सलोख्याची आनी एकामेकाची आयज सगळे मेळून मिसळून जे आयज आमी चलता. आयज हे भायले लोक येयल्या उपरांत
आयज तेंचे जे कितें पळय हरे रावी आनी तेंचे जे कितें आयज तेंचे जे हांगासर जे वागणी आयज थंयच्यान आयज थंय धांगड जे जातले हें आयज कितलें मारक आसा आमकां फुडें हेचेर विचार जावपाची गरज आसा. आमचें म्हणणें आसा की तेंच्यांनी हें ताबडतोब हें परमिशन जें आसा तें कॅन्सल करचें. काँग्रेस पक्ष जो आसा ह्यो लोकां बरोबर रावतलो, हेच्याय पयलीं लोकां बरोबर आसा आनी हेच्याय फुडें आमी लोकां बरोबर आसतले. हें आमचें ध्येय धोरण आसा. कितें चालला ते बरोबर जायते दोंगर कापून कापून सगळे बिल्डिंगे जाल्ल्या आनी हे दिल्लीवाल्यांनी सगळे बिल्डिंगे तेंच्यांनी काबीज केल्ले आहा. तांकां फायन डिसिप्लीन फायनय घातल्या, सगळे केला, तरी सुद्दां हे तेंचे चालू. आज मांद्रेगांव सुद्दां आमचो एक खरोखरच बरो आसलो, पण आतां हे पंचायत मेंबर आनी सरपंच हे फक्त NOC दितात दिल्लीवाले. इतकीच नाही, NOC दिवन तुम्ही पैसे कितें खाता चालला आहे, पण आयज अशी परिस्थिती आयज उदक मेळना लोकांक आनी तुमी परतून परतून हे दोंगर कापून बिल्डिंगे तयार चालू आहा आनी पंचायत NOC दिना. हेचे गांवांत लोक तरी कितें करतलो? शेवट पंचायत मेंबर आहा, पंचायत आहा, पंचायतच पळयता ते लोकांक कितें पडलेलें आहा, खंय बिल्डिंगचा दोंगर कापले आनी काय केले. हे मान्य आमच्या खूब हे सध्याच्या परिस्थितीत चालू आहा आनी हेचेर पंचायतीन सुद्दां NOC दिताना थोडोसो विचार करून घेवप की आमी काय करतोय, तांकां NOC कशें दितू. आनी सद्या मांद्रेकार आमच्या दिल्लीवालो सगळो भरलेलो आनी दोंगराची म्हाका कत्तल चालू आहा, झाडाची कत्तल चालू आहा आनी त्याच पद्दतीन आयज तेंच्यांनी सुद्दां विचार करून घेवप. सरपंच मेंबर आमी NOC दितू, लोकांचो ऑब्जेक्शन आसता, पण ऑब्जेक्शन थंय पंचायतीन गेले जाल्यार तें ऑब्जेक्शन कोणूच आयकून घेयना, कांयच चलना. तर इतकीच मी एक मांद्रे लोकांच्या हितून हांव सांगता की तुमी हे पंचायतीन सुद्दां हेचेर चडसो कडक कारवाय घेवची, हीच आमची मागणी आहे. नांव वलेले टिचर फेर्नांडीस या रामबोल. हांव एकूच सांगूंक सोदतां, सद्या चलता आमचे जावं मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी ऑर एंटायर गोवा हिल कटिंग, लँड सेलिंग, बायींग, प्लस जायते व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येतात. एफेक्ट जाता आमच्या गांवकारांक, आमच्या गांवांत. आयज व्हडलो स्टॉर्म येयलो म्हणून हेराल्ड न्यूज पेपर घातला की 90 मिलास पांदे तेन्ने तालुका येवपाचे आहात म्हणून. आतां बा आमच्या पगार नारायण बाबान सांगला, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आमचो पांद्रेचो, विचार घेवंक जाय, डिसिजन घेवंक जाय की आमी स्टॉप हाडचे. ऑन बिहाफ ऑफ काँग्रेस कमिटी जावं वर्ल्ड इंडिया स्टेट लेवल जावं हांव तेंको दिता की सगळ्यांनी आमी एक जावपाचें आनी आयले प्रोजेक्ट येता ते स्टॉप करून वावुरपाचे आनी आमी सुशेगाद आमी गोंयकार भाव एकामेका भाशेन वावरून फुडें सरचो. हेच म्हजी उतरां हांव सांगूंक सोदतां. देव बरें करूं. प्रेसिडेंट चिंतामणी कोळी. आयज आमी 2 दीस आमी पेपराचेर पळयला की 90 मिलांक मांद्रे पंचायतीन NOC दिल्ली आहा. पूण आयज ती NOC दितना तेंच्यांनी चिंतले की कितलीं झाडां थंय कट जातलीं हे तेंच्यांनी डिक्लेअर केल्लें ना. तांकां उदक खंयचें दितले ते आयज डिक्लेअर ना. तांकां लायट खंयची दितली. आयज तुमी पळयलें आसतलें आमची पेडण्या तालुक्यान जशी मांद्र्यान आनी पेडण्या तालुक्यान लायट डेली 2-2 वरां 3-3 वरां गायबच आसता, लायटूच नासता. आयज तेच्या खातीर म्हाका दिसता ते आमच्या तुयांसून जी रोड कटींग करून पारशासून जी लायन दिल्या ती आयज म्हाका दिसता त्या मिलांकच जे आसतलें उदक ते तेंच्यांनी एक डिक्लेअर करपाचें. जी आयज भायले देल्लीकार येवन हांगा कितलीशीच दादागिरी केल्ली आहा. लास्ट टायम ते एक बायले चिड्डून मारलंय तेचेर कांय एक्शनच जास्त जाल्ली ना. आयज दिल्लीकारांक जे आमी जे आयज पंचायत निवडून दिता ते दिल्लीकारा खातीर दिना, ते गांवाचो एक विकास करपाक. सादी एक कोणाचे जर एक गांवान एक BPL नांवचे एड करतलो जाल्यार ते पब्लीक मिटींग घेता. जाल्यार येदी व्हडली 90 मिलांक जर दिता NOC जाल्यार तेंच्यांनी पब्लीक मिटींग कित्याक घेवंक ना. आयज ह्यो मांद्रे पंचायतीचो न्हू, अख्ख्या मांद्रे आमच्या पेडण्या तालुक्याचो आहा. मांद्र्यान आमचे जाय तितले पंचायती आहा, जशे पारशासून बिनोड्यासून मोरजी म्हूण केरी केरेकोल मेरेन. ह्यो एकाचो विशय ना.
आयज ते जेन्ना मांद्र्यान ते एक 90 विला जाली जाल्यार 90 विलान लोक कितले रावतले, आयज तेंचें पॉप्युलेशन कितलें, फाल्यां ते वोटींग करतले, रेशन आसतलें, जायते तेंचे हें आसतलें. आमकां गोंयकारांक फाल्यां तांकां रोड कितलो रोड तांकां 90 विलांक आहा तो तेंच्यांनी डिक्लेअर करपाक. फाल्यां ते देगेची कोणाची घरां आसतलीं, फाल्यां ते 25 मिटर जेन्ना सँक्शन करून येतले ते कोर्टाक लायतले, देगेची घरां सगळीं मोडून वयतली. ह्यो तेंच्यांनी एक डिक्लेअर करूंक जाय. आयज ती 90 विलांचे NOC दिला ती बरोबर ना, ती तेंच्यांनी विथड्रॉ करपाची पंचायतीन. आयज हे मांद्र्या तालुक्याचो विशय आहा, पेडण्या तालुक्याचो विशय आहा. एक असोच न्हू अख्ख्या गोंयभर आयज हे केलें. आयज BJP सरकार 2012सून कंटिन्यू BJP सरकार आहा. आयज पळयलें जाल्यार दिल्लीन सगळे दिल्लीकार आयज गोंयांत येयले ते सगळे BJP सरकाराच्या सरकार जाल्या उपरांत येयल्ले आहा. तेंच्यांनी जायती आश्वासनां दिली, कॅसिनो दिल्लो आनी कितें दावडटलो, पूण आयज कॅसिनो हे ते सगळे वाडतच आहा. आयज रोड तेंच्यांनी करता. आयज मांद्र्यान पयशे दिले, सगळे रोडान खड्डे ऑलमोस्ट एप्रील सोंपो दिलो, केन्ना रोड करतले. मेची 15 तारीख जाल्या उपरांत सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय आहा की मेच्या 15 तारखे उपरांत रोड करपाक मेळना, कित्याक पयल्याच पावसान तो व्हांवन वयता, ते दामार ते बरें काडना, ते रोड केन्ना करतले. आयज तुमी ते NOC दिता 90 विलां, ते रोड करा. रोड सकन खड्डे पडल्या, लोकांक उदकाचो इश्यू आहा मांद्रे मतदारसंघाक, जे लायटीचो इश्यू आहा तेचेर कांय करा. गांवाची कोणाची गरीब आहा तेंची कोणाची घरां मोडल्या तांकां कांय तरी करा. फक्त ही सगळी कमिशनाची हे जाल्ले आहा. आयज सरकार हो BJP सरकार आहा, फक्त कमिशन आनी कमिशनाचो जाल्लो आहा. आयज 90 विलांक तेंच्यांनी दिले. आयज मांद्र्याचे मोर्जी सोंपलय आहा, मांद्रे सोंपलय आहा, जायती सगळे दोंगर आमचे सोंपले आहा. आयज पयले जाल्यार भायले येवन आयज दादागिरी करता, तेचेर कांयच ना, सरकार उलयना. ते म्हाका अशें दिसता की आमी सगळे मांद्र्यान न्हू, पेडण्यान न्हू, अख्खो गोंयभर आमी सगळे एक जाण, जे भायल्यान जे अशे NOC दिता तेच्या खातीर आमी सगळे लोक एक जाण. आमचे NGO जायते आमचे हे फुडें सरले, आमचे ह्या तेंच्यांनी सगळे एक जाण तेचेर एक बोवाळ जावंक जाय, व्हडलो एक आंदोलन जावंक जाय. आनी हे जे भायल्यान दितात भायल्यान आनी गोंयकार गोंयपण हे राखूंक जाय जाल्यार आमकां हे भायल्यांच्या खातीर कांय तरी एक आमकां कायदो करचो पडटलो अशें म्हाका दिसता. आनी आमी हे पत्रकारांक हांव थँक्यू म्हणटा की मांद्र्या ब्लॉकांतसून आमी एक निवेदन करता की हे बरीशी व्हडलीशी हेडलायन दिवची आमची पेपरार. हांव देव बरें करूं म्हणटा. गोंयांत चल्ला आमच्या गांवांनीच न्हू पूण आख्ख्या गोंयांत होच इश्यू आसा. आनी आमचे जे गोंयकार आसात, जे ओरिजिनल गोंयकार म्हणटा आमी, हेचें पॉप्युलेशन देवात आसा आनी जे भायले इन्वेडर आसा तेंचें पॉप्युलेशन वाडत आसा. आतां तेचें मुख्य कारण म्हणजे कितें, सद्या गव्हर्मेंट कोणाचो ते येतात खंयसून आमकां नांव आयकून येता दिल्लीकार, कोण इंडस्ट्रियलिस्ट, कोण फिल्म इंडस्ट्रियलिस्ट आनी कोण असले, तांकां दिता कोण परमिशन येता डायरेक्ट मिनिस्ट्रींतल्यान. ते म्हणटा आमकां डिसिप्लीन पास केला, हेणी पास केला, डायरेक्ट आमच्या गांवांत येता. हे आमचे गांवचे दोंगर तेंच्यांनी शहरां ही सोंपयलीं. तुमी पळयल्यार फाटीं बांबोळे कसलो इश्यू चालू जाला, आतां तेंच्यांनी शहरां सोंपयलीं आनी आमच्या गांवांत येता. आमच्या गांवांत जी बायोडायवर्सिटी आसा, हे दोंगर आसा, ही आमची झाडां आसात, ही आमकां गांवकार लोकांक खेळिल्ली आसा. आनी हेच मिनिस्टर, हेच MLA आमची जी जमीन आसा ते काडून दोंगर भायल्यांक दिता, तांकां परमिशन दिता. तुजे आनी म्हाजो सामान्य गोंयकार ते दोंगरार घर बांदले जाल्यार दर्या कुशीक घर बांदले झाडां मोडपाक येतात. तांकां 50 विला, 20 विला, 90 फ्लॅट बांदपाक कांयच नुशी परमिशनां गावतात. कोण दिता तांकां परमिशन? आमी गोंयकार अशेंच रावया, घेत रावया कितें पडटा तें आमचेर, अशेंच मार खावया. कितें जातलें आमचे गोंयकारचो फ्युचर? आमची ती भुरगीं फुडलीं येतली ती आमकां ब्लेम करतली. आयज आमी भायर सरना जाल्यार असलेंच कितें तरी जातलें. आनी हो विशय आतां आमच्या मांद्र्यान खुबूच जाला. आमचे दोंगर काबार जायते येता आनी आमी काँग्रेस समिती म्हणून सगळे ह्या मांद्र्याकारां वांगडा फाटल्यान आसतले. आनी कसलेय आमचे गांव राखूंक जाय जाल्यार सगळ्यांनी फुडें येवपाचें म्हणून ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान आमी दाखोवंक सोदता. दुसरें म्हटल्यार आतां रोड वायडनींग जाता. आतां आमकां खंय तरी क्वेश्चन पडटा, ह्यो रोड वायडनींग जाता तो कोणाक लागून जाता? असल्याच विलांक, असल्याच प्रोजेक्टाक गोंयकारांक तुका आनी म्हाका रोडांचें कांयच प्रॉब्लम ना, आमी हॅपी आसा. जाता रोड कोणाक 25 मिटर म्हणटा, कोण 9 मिटर, 12 मिटर, पूण जाता कोणाक लागून जाता? आमचे जे सामान्य गोंयकारांनी कितलींच वर्सां आपली दुकानां शॉपां बांदलेलीं तेंची आयज मोडून वयतात. ते खंय वयतले?
आनी मागीर ते रोड कोणाक हेंचे खातीर हे भायले म्हणटा पळय आनी ताका दिता कोण परमिशन कोणाचो गव्हर्मेंट आसा आनी आमी लोक कितें करतले केन्ना भायर सरतले म्हाका दिसता आमी सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय येवंक जाय आनी असले कितें विशय जाता भर सभा लोक भायर सरोन ओपोज करूंक जाय जावं ते MLA लेवल मिनिस्ट्री लेवल खंयच्याय लेवलीक आसूं तुमचे गांव राखतले आमचे गांव राखतले जाल्यार हे अत्यंत स्टेप घेवपाची गरज आसा